बापूचोडो खावले बापूचोडो खावले आज सकाळीच एक ट्रॅजिक घटना घडली ते म्हणजे एक 4 जाण आमचे कुळ्या खंय तरी पिकनिकेक गेल्ले भुरगे बुडून तेंची मृत्यू जाल्ली आसा. भितरले 3 जाण जे आसा ते एकूच मदार फॅमिलींतले 3 चेडे आसा. भितर 2 जाण ट्विन्स आसा आनी एक तेंचो व्हडलो भाव आसा. तेंच्यांनी घरा कडेन आपल्या आवयक रिक्वेस्ट करून सगळें जेवण खाण रेडी करून पिकनिकेक वयता म्हणून सांगून सकाळची 7:30ची ट्रेन धरली आणि ते कुळे गेले आणि ते दनपारचे एकाच्या ट्रेनीन ते परते वतात. पण ट्रॅजिकली तेंची थंय बुडोवन मृत्यू जाली आनी तेजी हांगा एक व्हडली भयण आसा म्हणजे आवय बापूय हांगा आसा. मूळ ते कर्नाटकांतले बगलकोट जाग्यांतले ते कर्नाटकांत आनी आतां यूज लॉस तांकां 3 चेडे ना जावप एकूच वांगडा म्हणल्यार खूब व्हडले लॉस तांकां आनी देवान तांकां स्ट्रेंथ दिलें बरो येदे व्हडले लॉस बेर करपाक. आनी तशें रिक्वेस्ट करता की लोकांक म्हणजे तरणाटे भुरग्यां कडेन की आतां पावस सुरू जाला आनी हो टायम जर केन्ना उदकान वचपाचो जाल्यार थंय तुमी रिस्क केन्नाच घेवप न्हू. हें एवॉयड केल्लें बरें आनी केअर घेतलेलें बरें.